आयज मेन मुद्दो म्हटल्यार जर आयज मुळगांव जो गांव आसा हो अख्खो गांव लिजान घातलेलो आसा आणि हेचेर कोणूच उलयना। आयज मुळगांव गांव देवी केळबाई च्या आशिर्वादान एक सुंदर हो गांव असो आमचो मुळगांव गांव आसा आणि त्या गांवाक आयज वाचोवपाची गरज आसा। आणि हांव प्रत्येक मुळगांवकारांक आवाज करता की आयज मुळगांवकारांनी आयज गांव जर वाचयतलो जाल्यार पयली सगळ्यांनी एक जावपाची गरज आसा। आयज जर तुम्ही पळयले जाल्यार हो जो तुमको हिरवोगार डोंगर दिसता ही फक्त झाडां दिसता तुमकां, पण आयज सगळ्या गोंयकारांक एकय सांगता ही जी मायन आसा पळय ह्या डोंगरार सगळे मुळगांवची घरां आसा आणि ह्या डोंगराच्या फाटल्यान जर तुम्ही वयर वयशात जाल्यार अख्खी मायन अशी पोखरलेली आसा। हे सायडीन ह्या डोंगराच्या हे सायडीन आणि ते सायडीन तो डम तुम्ही हायट पळया। पण आयज इतलो खतरो आसा ह्या मुळगांव गांवांक की इनकेस जशें वायनाड जाल्ले तशें आयज ती देवी केळबाई आयज हो गांव सांबाळटा। पण आयज जर तुम्ही पळयल्यात फाल्यां जर परिस्थिती जाली, जर हांगा लँडस्लायड जाले कितें कोसळ्ळे जाल्यार एकूय घर मुळगांवचे वाचूं शकना आणि कितें हांगा हानी जातली कितें हांगा जातले हे विचार करपाची आयज गरज आसा। प्रत्येक मुळगांवकारांनी विचार करपाची गरज आसा। काँग्रेस वतीन हांव सांगता की आमी मागता आणि आमी विनंती करतले सीएमाक आणि सीएमाकय मागणी करता की हो जो गांव आसा हो गांव एक सुंदर गांव आसा आणि आमचे गोंयचे अस्तित्व आणि ह्या गांवाचे अस्तित्व वाटयतले जाल्यार हे जे लिजाक हो गांव घातला हो इमिजिएटली काडपाक जाय आणि जे जे मायनिंग चल्ला ते ह्या गांवांक कितपत सेफ आसा हे कितपत हे आसा हे सीएमान हेचेर विचार करपाची गरज आसा। आमकां खबर आसा की ही जी मायनिंग एक्टिविटीज आसा हे मायनिंग एक्टिविटी खातीर जे लोकांक ह्या सभोवतालीच्या लोकांक जे कितें त्रास जाता, जे कितें धुळीचे त्रास, हांगा बायलां जमलेली, हांगा सगळो गांव जमलेलो, ह्या गांवांतल्या लोकांनी हे केलां तेकाच आमी सपोर्ट करपा खातीर आयज आमी हांगासर जमलेले आहा काँग्रेसचे प्रतिनिधी। The Voice.